पयलीं हांव NGP ऑफिसान कामाक आसतालें इन 2012 पिरियडान. सुदीन ढवळीकर आसा तेणी डायरेक्टली सांगलें की आतां तूं निखील देसाय आनी उत्तम पार्सेकर आसा पळय तेंचे कडेन कॉन्टेक्ट कर कित्याक ही मेगा भरती आसा. सो तुवें तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून तुवें घेवपाचें म्हणून. सो मागीर हांव ती एप्लिकेशन आमचे कोणा कोणाक रिफर जावन म्हाज्या रिलेटिव्स आनी कोण फ्रेंड सर्कल तेंचे कडल्यान तें एप्लिकेशन म्हणून हांवें फुडें प्रोसीड केली. अरावंड 613 एप्लिकेशन्स आसले आनी 17.68 CR एमावंट आसा. कारणान हांवें तेंचे कडेन पावयलां निखील देसाय आनी उत्तम पार्सेकरा कडेन पावयलां. सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की म्हाका तो परत मेळोन दिवचो. आनी एविडन्स म्हणचे म्हाजे कडेन म्हाजे मोबायल आसले 2 नंबर आसले. एक मोबायल म्हाजो बिचोले काडून घेतलेलो तेजेर आसलो 2 व्हिडिओ क्लिप्स आसले तेजेर. तो मोबायल ऑलरेडी बिचोले काडलेलो घेतलेलो आनी ते म्हाका बिचोलेच्यान माड्डोळा दिलो म्हणून पण माड्डोळा म्हाका रिटर्न मेळना. पुलिसांक पयलीं तुमी स्टेटमेंट दिल्लो? हय दिल्लो. दोगांची नांवां सांगलेली. नाव सांगलेलें तुमच्यांनी मिनिस्टराचें बीन नाव सांगलेलें? मिनिस्टराचें नांव सांगनासलें पण हेंची दोगांची नांवां सांगलेलीं. पण तुमकां मिनिस्टरान हे केल्ले पयशे घेवपा खातीर? हय पयलीं तेणी सांगलेलें. पयलीं म्हजे जॉब्स इवन खूब जाणांक जॉब्स मेळ्ळे सुद्दां आसा. पण कितले जाणांक पयशे दिवन जॉब दिल्ले तुमी? 80च्या वयर आसले. 80 भुरगे. तशें तूं एकटेच आसा पयशे घेवपाक आनी कोण कोण आहा? खूब जाणां आसा. खूब जाणां. ती खंयसरली सगळी? थोडी जाणां अरेस्टूय जाल्लीं. खूब कडली आसा. बट ती कितले जाणां आसा सगळे जाणां? आमची 9 जाणांची टीम आसली. ओके. सो आनी हांवें बीन रिक्वेस्टूय केली येयात म्हणून म्हाज्या वांगडा पण ती येवपाक रेडी ना. अरेस्टूय जाल्ली ती सेम टायमाक तेन्ना हांव अरेस्ट जाल्लें तेन्ना. पण तो टोटल अमाउंट धरून 17 कोटी आहा तो? तो तुजोच. आणि त्यांचो कितलो आहा टोटल? नुकळा. तुम्ही ऑफिसराच्या हातीन पयशे दिले ते? हय. उत्तम पार्सेकर आनी निखील देसाय यांचे कडेन ऑफंटूय घेताले ते पयशे. लास्ट केन्ना दिले? 2022. त्याच लेटर हय तेच दिला. पुलीस मिसगायड करता आता कित्याक पुलीस ना म्हणटा तेंचे इन्क्वायरी केले तेंचे इन्क्वायरीन तो मेळना. ताणें म्हाका सकाळीं सांगलें तुमी ते म्हणटा की आपल्याक आपयता बसयता सातोरेन बसयता आनी अशेंच जाल्लें म्हणून म्हणटा. कोण आशिल्लो ऑफिसर तो? SP सुरेश वेंकर. क्रायम ब्रांचाचो? आता तुम्ही 2 दीस येयल्ली क्रायम ब्रांचान तेन्ना तुम्ही सांगूंक नासलेले तांकां? सांगले सगळे म्हणजे आता SP फोटींग उलयता म्हणटा? हांवें खरें आसा पळय ते सगळे सांगलेले आसा. तू जॉब सोडून पडपा खातीर सगळ्यात जिम्मेदार कोण आसा? मंत्री काय ऑफिसर? मंत्रीच आसा कित्याक तेणी तेणी तुका अप्रोच केल्ले? सुदिनान म्हणटा